प्रितीच्या बाबडीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 26 वोड 35-40 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 6:35-40. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेजून तांकां म्हणलें, जिवीताचो उंडो तो हांव, म्हजे शी येतात तांकां कधीच भूक लागची, आनी म्हजे आवड दवरतात तांकां कधीच तान. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजे तुमी आवड दवरिना. म्हजो बाप म्हाका दिता ही सगळीं म्हजे शी, आनी म्हजे शी येतात तांकां हांव बरो घालचो ना. म्हजी खोशी करूंक न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची कोरी हांव स्वर्गार थान देवं. आनी म्हाका पाठयला ताची खुशी ही, जी सोगली ताणें म्हाका दिल्यान तांच्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय, पूण निमाण्या दिसा तांकां सगळ्यांक हांवें पुनर जिवंत करची. प्रितीच्या बाबडीन आयचें शिवर्तमान जें आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू लोकांक सांगता की स्वर्गार्थान जो देंवलेलो उणो तो जावन आसा तो. बाबडीनो आयच्या 35 वडीन जेजू म्हणटा, जिवीताचो उंडो तो हांव, म्हजे शी येतात कधीच भूक लागची ना, आनी म्हजे बाबार दवरतात तांकां कधीच ताण लागची ना. आनी ताचे फुड्यान तो कितें म्हणटा, हांव तुमकां अशें सांगलां तुमी म्हाका देखल्यार तरी म्हजेर तुमी बाबार धरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता ती सगळीं म्हजेशी येतात, आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव पोरो घालचो ना. भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू आयच्या शिवर्तमानान त्या लोकांक आनी तुका आनी म्हाका आयज म्हणटा की स्वर्गार्थान देंवलेलो उणो जावन आसा तो, जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता? तो आमकां सांगूंक सोदता की आमी बाजारांत वचून पदरा कडेन वचून एक उणो घेवपाचो, ताका बेसावन दिवपाचें, ताचेर आशिर्वाद घालपाचो, आनी जेजूचो गोवीत उणो म्हणून आमी खावपाचो ना. भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा स्वर्गार्थान देंवलेलो उणो तो, जेन्ना तो म्हणटा स्वर्गार्थान देंवलेलो उणो तो भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां जुवाचो 14:14 सांगता की देवाचें उतर ह्या संवसारान येवन मास जालें. देवाचें उतर ह्या संवसारान येवन मास जालें. खिचर जेन्ना तें उतर आंकवार मोरीच्या कुसम्यान आंकवार मोरयेन जेजू देवाक म्हणलें, होय हांव जावन आसा चाकोन सोरेस्पराची, जावं तुजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी त्या वेळार तें उतर जें आज बडव्या गाब्रियेलान आंकवार मोरयेक सांगलें तें उतर तिच्या कुसव्यान मास जालें. तेच भाशेन भाव भयणीनो, जेजू जे देवाचें उतर मास जालें ह्या संवसारान येयलो, आनी आतां आमकां ताणें देवाची खबर सांगली, ताणें आमकां बरी खबर सांगली, जें आमी आयज आयकता शिवर्तमान आमकां सांगलें. देव आमचो कितलो मोग करता, तें सगळें पवित्रत्वान ह्या पुस्तकाचेर बरोवन दवरलां. तें उतर जेन्ना आमी आयकता आनी तें उतर आमी आयकोन सजमणी घेवन आमच्या काळजान रिगून दवरता, आतां पवित्रत्व आमकां आमच्या काळजान थान तें आमकां आमच्या मनान हाडटा, आनी तें उतर आमी आतां पाळटा. आतां भाव भयणीनो, तें उतर मास जालां म्हणून, तें उतर आतां आमच्या काळजान मास जालां म्हणून आतां आमकां तें उतर एक जैतिवन जिवीत जिवंक दिता. म्हणटच भाव भयणीनो, खरेपणी जेन्ना आमी जेजूचे भावार दवरता, खरेपणी आमी आमचे जेजूक आमचो स्वामी देवन सरोंडार मानता, खरेपणी आमचें तारण जालां म्हूण आमकां कळोन येता, हें केन्ना येता भाव भयणीनो, जेन्ना देवाचें उतर आमच्या काळजान भितर सोदता ही सजमणी घेवन पवित्रात्म्या उदेशी, आनी पवित्रात्म आमकां तें भितरल्यान थान आमच्या काळजान थान आमकां आमच्या मनान हाडटा, आनी तें उतर आमी कोत्ता, तें उतर आमी पाळटा. आतां आमी जाणो की खरेपणी तें उतर आमचे भितर मास जालां म्हणून,
खरेपण जेजू स्वर्गार्थान देवलो उणो तो आमचे भितर आहा म्हूण आतां आमकां कळोन येता. आनी भाव भयणीनो ही सजमणी आमकां मेळत जाल्या आमी पोत्तून पोत्तून देवाचें उतर आयकून ताचे उतराचे नियाळ करून तें उतर आमी फाडून आतां आमी एक भावार्थीचें जिवीत, एक जैतिवंत जिवीत, एक क्रिस्ती जिवीत, एक तारण जाल्ल्या मनशाचें जिवीत आमी जियोंक पावतले हांव. कित्याक पवित्र आत्मा जो आमचे भितर आहा, कित्याक पवित्र आत्मा देवाचें उतर जावन आसा. एक जेजू स्वर्गीचो बाप, पवित्र आत्मा, देवाचें उतर, हे सगळीं जावन आसा एक. म्हणटकच जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता तें उतर आमी पाळटा. आतां आमी कोणाक आयकता? जेजूक आयकता, स्वर्गीच्या बापाक आयकता, पवित्र आत्म्याक आयकता. म्हणटकच आमकां जाय उतराची सजमणी, आमकां जाय उतराची उतर आमच्या काळजान रिगून दवरपाक. जेन्ना आमी तें उतर आमी आमच्या काळजान रिगून दवरता, तें सजमणी घेवन आमी तें आतां उतर आमी पाळटा. आतां भाव भयणीन तें उतर आमच्या भितर मास जाला म्हणून आतां आमकां सगळें जें देवान आपल्या उतरान सांगलां तें आमच्या जिवितांत आमकां घडोवन येता. आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. खरेपणी आतां आमी आमच्यान म्हणूंक जाता की आमी जेजूचे भावार्थ दवरता, कित्याक ताणें सांगलां तें उतर आमी कोत्ता. आनी आतां आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या म्हणून देवाचें उतर आयकता म्हणून खरेपणी देवान आमकां सांगलां तें जिवीत आमी जियेता म्हणून आतां आमच्यान एक देवाचें जिवीत, क्रिस्ती जिवीत, भावार्थीचें जिवीत, जैतिवन जिवीत आमच्यान जिवंक जाता. आनी खरेपणी जेन्ना जेजू पोत्तून येतलो निमाण्या दिसा आतां तो आमकां पुनर्ज जिवन करतलो म्हूण ती खात्री आमकां आसा. म्हणटकच भाव भयणीनो आमकां एक दीस जेन्ना जेजू येतलो तो आमकां पुनर्ज जिवन करतलो, आमी सासणेचें सुख भोगूंक पावतले, ही आमकां खात्री आसा जाल्या, ही आमकां उमेद आसा जाल्या, खरेपणी आमी स्वर्ग राज्यान भितर सरतले जाल्यार आमी खरेपणी सासणेचें सुख भोगूंक पावतले जाल्या आयज आमी देवाच्या उतरान रिगून रावया, देवाचें उतर आमी पाडूया, देवाचें उतर दुसऱ्यांक सांगूया. हे सगळीचे राज फुडें सरपाक आयस्तान आमी वावरुया. आनी एक दीस सासणेचे सुख भोगूंक आमी आयस्तान तयारी करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सोगल्यांक आमच्या सुरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या स्वर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.